जाणा आसतलें की वास्कोन हें आतां एकूच शेत उरलां, शेत म्हणटा तें आनी वास्को खंय ना. आनी हांगचे जे लोक आसा म्हणजे जाणटे आमचे लोक, ते अजून थंय ते शेत रोयताले. 10 वर्सां पयलीं तांकां खूब प्रॉब्लम जाताले, सो तेन्ना पसून आमी तांकां खंय तरी मदत करीत आशिल्ले. तांकां ट्रॅक्टर दिवप, मागीर प्लाव करपा हें दिवप, सारें दिवप, तशें करून आमचे पर्यंत जाता तितलें आमी करताले. पूण खंय तरी आमी तेन्नाय उलयताले की फाल्यां एका पावरीन आयले जाल्यार आमी खंय तरी हें शेत परतें रिवायव करपाचो आमी प्रयत्न करतले. आनी ताच्या खातीर आमी 2-3 हाजे पयलीं इन्स्पेक्शनां केल्या. सो काल आमी सगळे WRDचे ऑफिशियल्स, PWDचे ऑफिशियल्स आनी सिवरेजीचे ऑफिशियल्स हांकां घेवन आयले. कित्याक आमी पयलां कितें, एक भाग जो आसा त्या सायडीन म्हणजे जुंता कॉर्डराच्या सायडीन थंय सिवरेज भितरल्यान खंय तरी सीप जाता, खंयच्यान तरी उदक येता खंयचे ड्रेनेजींतल्यान, आनी तें उदक शेतान आयलें की तें शेत पिड्ड्यार जाता. आनी ताच्या खातीर शेतकारांक फक्त हो एकूच भाग उरिल्लो. सो तांकां आपोवन हांगा सायडीन एक रिटेनींग वॉल घेवन टोटली, म्हणजे ताचे दोन भाग आसा, एक तर शेतूय आनी हो रस्तोय जो आसा तो रुंद आसा पळय, तो ताचे सायडीन रिटेनींग वॉल घेवन खंय तरी बसपा खातीर एक बरो एक बँचीस करून, म्हणजे हो तुमी भाग पळयलो जाल्यार हो बायपास आसा आनी हाजेर सपोज हांगा बरो आमी बँचीस घालून हें केलें, ओवर लुकींग द फिल्ड्स, जाल्यार खूब बरें दिसतलें. म्हणजे पणजे आमकां अशें पळोवपाक मेळटा. आनी त्या खातीर काल इन्स्पेक्शन आशिल्लें, काल आमी तांकां एस्टिमेट करपाक लायल्या हांगा रिटेनींग वॉला खातीर. एक सायडीन नल्ला, फुडें तो हो नल्ला जो फुडें गेला कनेक्टींग नल्ला, तो रेल्वे कडल्यान फुडें घेवपाक, अशे 2-3 विशय घेवन म्हणजे परतें फिल्ड रोव आज रोवपाक खूब जाण रेडी आसा. हांगचे भाटकार पळय आसा न्ही, तेय बी रेडी आसा. म्हणजे काल ते आमकां सांगताले की आमी तुमकां लावपाक दिवपाक रेडी आसा, पुणून उदक येता नाल्यार सिवरेज येता म्हणून आमी दिनात म्हणून. बेसिकली एक रिटेनींग वॉल हांगा येतले आनी ब्युटिफाय जातले. रिटेनींग वॉल ब्युटिफाय, सिवरेज डिपार्टमेंटान बी कितें तुमकां सांगला रिक्वायरमेंट ऑफ आनी कितें लँड? हे दोन भाग आसा, एक डिपार्टमेंट करतलो, PWD करतलो, तो रिटेनींग वॉल करतलो, मागीर टुरिजमा कडल्यान आमी ती ब्युटिफाय करून घेतले. आनी शेत बी आसा तें सिवरेज डिपार्टमेंट आनी WRD करतले. सो लास्ट टायम तुमी पयले आसतले, लास्ट 1-2 म्हयन्या फाटी आमी हांव आनी CM जेन्ना गुजरात गेल्लो तेन्ना CMा बरोबर म्हाका वचून थंय प्राकृतीक शेती जाता, म्हणजे आज आमी पळयता की कॅमिकल्सांनी भरिल्ली शेती आसता जाल्यार मागीर ती ऑर्गेनिकूय म्हणून शेती आयली, पूण ताच्याकून बरी, म्हणजे एकदम नॅचरल, म्हणजे कांयच कॅमिकल नासतना, कांयच हें नासतना एकदम नॅचरल शेती. आमी पयरूय 8 दीस फाटल्यान आमचो गुजरातचो गव्हर्नर आचार्य देवव्रत जे आयिल्लो आनी ताणें बी नॅचरल फार्मींग, तो स्वताच फार्मींग करता आनी तो कशे भशेन करता तें पयर ताणें आमच्या शेतकारांक, गोंयभरचे शेतकार आयिल्ले तांकां सांगले आनी सगळे शेतकारांनी एका आवाजान ते आमी प्राकृतीक शेती करतले म्हणून सांगले. हाजो बेनिफीट कितें आसा की आमकां जी पळय आज कॅमिकल म्हणजे घालिल्ली भाजी मेळटा नाल्यार फ्रुट्स मेळटा ते कमी जातलें, म्हणजे झिरो जातलें. आनी खंय तरी नॅचरल, म्हणजे नॅचरल आमचें शेण आसा नाल्यार गोमूत्र आसा तातूंत भितर गोड मिक्स करून ताणें तो प्रोसिजर सांगलो, म्हणजे खंयच्या तातूंत कॅमिकल नासना. म्हणजे आमकां कितें जाय की आमचे सिटिजन्स बरे सेफ उरचे, हेल्दी उरचे, आनी ताच्या खातीर प्राकृतीक शेती आज करप मोठ्या प्रमाणांत ही खूब गरजेची काळाची गरज आसा. आमच्या गोंयांत ऑनरेबल CM प्रमोद सावंतान हाजी लीड घेतल्या आनी नरेंद्र मोदीजीचें जें स्वप्न आसा आत्मनिर्भर भारत, ताचे अंडर आपले सिटिजन्स हेल्दी उरचे, हें म्हाका दिसता आमच्या खातीर खूब इम्पॉर्टंट. आनी तीच प्राकृतीक शेती आमी हांगा हाडपाक पळयता. गजल एक्चुली गजल म्हणजे कशें आहे, ह्या वॉर्डाचो कौन्सिलर हांव आणि आता ज्यो पहिली 10-15 वर्सांनी ज्यो गोष्टी घडोंक ना ते खंय तरी सुरू झाल्या. हो आमच्या एग्रिकल्चर हांगा जे आमचे भाजेकार रोयता तांकां खूब प्रॉब्लम जातलो, कित्याक हांगा नल्ला जो आसा तितून सिवरेज आसलेली, ती सिवरेज एवरी टायम वयताली आनी ते एवरी टायम आमचे कडेन येवन आमी तांकां कशी ना कशी मदत करून तांकां आमी हॅल्प करताले तांचे शेत रोवपाक. पूण आतां कितें जालां, आमी तांकां प्रॉमीस केल्ली 10 वर्सां जेन्ना आमचो दाजी जिखून येतलो तेन्ना आमी तांकां जे तांकां तांची गरज आसा ती सगळी आमी निभयतले म्हणून. आनी आतां बरे दीस येयलेले आसा, कामाची सुरवात जाल्लेली आसा, काल इन्स्पेक्शनूय जाल्लेलें आसा, हांगा रिटेनींग हॉल येवपाचो, लोकांक बसपा खातीर बँचीसूय येवपाचे. एक बरी गजाल कितें, दाजी सगळ्या वॉर्डान पळयता पूण दाजीक एक सपोर्ट जाय, प्रत्येक कौन्सिलरांनी दाजीक सपोर्ट करपाचो, आपल्याच्या वॉर्डान कितें कितें जाय तें तांकां सांगपाच्यो. कित्याक आमकां लास्टाक वयताना 5 वर्सांनी लोकां कडेन वचपाक जाय वोट मागपाक, तेन्ना लोक आमकां येतात तुमी 5 वर्सांनी कितें केलें,
पण हे आमचा मॅन्युफॅक्चर दाखवपाक जाय. आम्ही 5 वर्षांनी किती घडलं ते ह्या वॉर्डात खूपशो गोष्टी घडपाचं जसे सिवरेज लायनीचे उरलेले त्याचे आमचे प्रोसेस चालू आहे. फाटी तुमकां आम्ही भायर दिले तेन्ना तो ब्रिजाचा प्रकल्प तो आसलेलो तोय आम्ही वयर काडपाचो तोय पास जालो आसा. म्हणजे सगळ्यो गोष्टी बऱ्यो गोष्टी घडपाक लागल्या. आनी इतलेंच म्हणटा कितें सगळ्यांनी रिपोर्टरांनी पासून आमकां खंय आमी खंय चुकता कितें जाता जाल्यार तुमी आमकां कळोवपाचें कितें आमी आनी वास्को कितें डॅवलप करपाक जाय. देव बरें करूं.